स्पीकर सर, पयलू म्हणजे सुवारीस फॅमिलीक आमचे कंडोलन्स सगळ्यांचे. आनी तुमी पळयलां आसतलें गोंयांत आतां सद्याक खुबशे क्रिमिनल एक्टिविटीज चालूच आसा, जावं ते रेप, जावं ते मर्डर, जावं ते चोरयो, ह्यो चालूच आसा. आमच्याय मतदारसंघांनी चोरयो जाल्ल्या खूब चालू आसा. आनी हेजें कारण कितें? आतां हितून टेनंट व्हेरिफिकेशन हो मेन मुद्दो आमी म्हणूंक शकता की चडशे जे क्रायम करता हे सीएमाचे पासून स्टेटमेंट आसा, हे भायले येवन गोंयांत क्रायम्स करता आनी क्रिमिनल एक्टिविटीज आयज सद्याक वाडत चल्लेल्यो आसा. आतां टेनंट व्हेरिफिकेशन आतां कशें जाता? नॉर्मल आमी पळयता पुलिसांनी अप्लाय करचें पडटा, पंचायत वयता तेंकां हें करता आनी एकदां कितें जाता पंचायतीक पासून टेनंट व्हेरिफिकेशन करपाक दिना अशी दादागिरी करता थोडे जाण. सो हें जावपाक जायना. तशेंच जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर वयता आतां व्हेरिफिकेशन करा आनी मागीर येया अशें जायना. आतां तेंची डिटेल काडपाक जाय. आतां तो समज कर्नाटकाचो आसा, तो महाराष्ट्राचो आसा, तो यूपीचो आसा, तो बिहारचो आसा, तेंची थंयच्यान इन्फॉर्मेशन घेवपाक जाय पुलिसांनी. हांगा इन्फॉर्मेशन घेयना, हांगा रिपोर्ट धाडटा, रिपोर्ट मागीर येवपाक जाय परत, तो रिपोर्ट येयला काय ना तेजी क्लियरिटी कांयच ना. आमी म्हणटा तें व्हेरिफिकेशन केल्लें आसा, बट तशें जायना स्पीकर सर. आनी हें खूब गरजेचें आसा आनी ह्या टायमार तरी खूब गरजेचें आसा. आतां समज तें जायना जाल्यार फुडें आनी खूब डिफिकल्टी जातली आनी खूब क्रिमिनल एक्टिविटीज वाडत चलतल्यो. स्पीकर सर, आतांच आमचो दोतोरान सांगलें की हांगा कितें तरी लॉ येवपाक जाय, लॉ इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. हांव एक सांगपाक सोदतां, ऑलरेडी हेजेर रुल्स आसा, ऑलरेडी हेजेर लॉ आसा. द गोवा इंटरस्टेट मायग्रंट वर्कमॅन रेग्युलेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड कंडिशन ऑफ सर्वीस रुल्स 1982 हें ऑलरेडी इम्प्लिमेंटेड आसा, हें ऑलरेडी रूल आसा. पण हेजें इम्प्लिमेंटेशन जें आसा तो सरकार करिना. आतां कित्याक करिना हे डिपार्टमेंटान आन्सर करपाक जाय. लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट जो आसा तेंच्या अंडर आसा आनी इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट. सो हो ऑलरेडी गॅजेट आसा. हेजेर अशें सांगलेलें आसा स्पीकर सर की एप्लिकेशन फॉर रजिस्ट्रेशन आतां रजिस्टर जावपाक जाय. कोण आतां समज कोणूय धंदो करता, समज ताका लेबर सप्लाय करता, तेंच्यान रजिस्टर जावपाक जाय. आनी तें रजिस्ट्रेशन तितून प्रत्येक जो लेबर येता त्या लेबरान तेंचेर रजिस्टर करपाक जाय आनी पर्टिक्युलर दिवपाक जाय, पुलीस स्टेशनाक सबमीट करपाक जाय. तितून रजिस्ट्रेशन ऑफिसर आसा स्पीकर सर, आनी तो रजिस्ट्रेशन ऑफिसर हो लायबल जाता की तेंकां दिवपाचें काय ना, तेंची क्रिमिनल एक्टिविटी आसा काय ना, त्या स्टेटीची आसा काय ना. मात हें आयज सद्याक स्पीकर सर म्हाका खंयच दिसना हें जाता अशें. तेंकां मागीर सर्टिफिकेट इश्यू जाता, एज पर दीस रूल सर्टिफिकेट इश्यू जाता आनी ती सर्टिफिकेटी प्रमाणे लायसन दिता. आनी लायसन दिल्या नंतर खंय ना खंय हे एम्प्लॉयमेंट जे कोण कामाक आसा, कामगार आसा, तेंची लिस्ट जाता आनी ती लिस्ट ती सरकारा कडेन आसता, ती डिपार्टमेंटा कडेन आसता आनी तेका फी पासून आसा. थंय फॉर्म 2 आसा एप्लिकेशन फिलअप करपाक, फॉर्म 3 आसा रजिस्ट्रेशन करपाक. सो हें सगळें जें आसून बसून इश्युअन्स ऑफ लायसन आसून बसून पर्टिक्युलर फॉर मायग्रंट वर्कमॅन आसून बसून सरकार हें करिना. आनी हेकाच लागून आयज क्रिमिनल एक्टिविटीज गोंयांत वाडत चल्लेल्यो आसा आनी ह्यो आनीक वाडटा.